नमस्कार, म्हजें नांव कॅजिटन फेर्नांडीस आनी हांव पिलन सिटीजन फोरमाचो मेंबर. आतां आमी हा ब्लू लागून मार्रा हांगासर आहा आमी. आनी तुमी पळोवंक शकता हे पळय, हें सगळें आमचें खजान लँड पळय कशें तेणी तें पुरयलां पळय तें. आनी सगळी गार्बेज तेणी हाडून हांगासर घातल्या. आनी हांगासर तेणी हें खजान ही शेतां लो लायंग एरिया पुरोवन तेंच्यांनी पळय कश्यो बिल्डिंगी हांगासर काडल्या पळय त्यो आमचे मार्रा विलेजीन. ज्युरिडिक्शन ऑफ विलेज पंचायत पिलन मार्रा हें सगळें हांगासर चालू आहा. आनी दुसऱ्या सायडीन हांव प्रशासनाचे नदरेनूय हाडूंक सोदतां की हें पळय हांगा आमचे मार्रा विलेजीन घडलां तें हें सारकें चुकीचें घडटा हांगासर. आनी हांव आमचे CMचे नदरेनूय हाडूंक सोदतां. जशें आमकां कळोन येयलां मिडिया मार्फत की CM 18,000 हेक्टर खजान लँड रिवायव करूंक सोदता. हांव मागतां CM कडेन हात जोडून मागतां की हेंवूय रिवायव करचें म्हणून हें खजान आमचें मार्रा विलेजीचें. हें पळय तेणी कशें पुरयलां आनी कशी हेणी गार्बेज घातल्या पळय ती. आनी हांगासर तेणी रिटेनिंग वॉल बांदला सकला आख्खे हांगासर. एके सायडीन सरकार म्हणटा झाडां लायात, एनवायरमेंट डे सेलेब्रेट करता, आनी हांगासर पळय सगळीं पळय कातरून उडयल्या हांगासर हें खजान लँडाची झाडां सगळीं कातरून उडयल्या, हिंपडी कातरून उडयल्या पळय तेंच्यांनी. तुमी पळोवंक शकता सगळें कशें हिंगा पाड घालून दवरला पळय तें. आनी हे पळय सगळें शेतां पुरोवन पळय तेणी कशें हें डेव्हलपमेंट केला पळय तो. आनी विलेज पंचायत पिलन मार्रान तेंकां रस्तो करून दिला हांगासर. बच बाय रोमियो लेन तुमी जाणा कितें कावज घडला पळय तो. तेणी आग्रान क्लब बांदलो आनी तसोच कावज पळय हांगासर घडपाचें आहा आमचे पिलन विलेजीन पिलन मार्रा. देव बरें करूं.